आज आम्ही कौटुंबी भागात आनंदू प्रभुदेसाई यांच्या घराकडेन ताजे घराचो फाउंडेशन स्टोन श्रमधाम कन्सेप्टच्या अंतर्गत दवरपा खातीर आमी सगळेजण उपस्थित आसात. आमचे मदीं उपस्थित आसात ह्या भागाचे जिल्हा पंचायत सदस्य आमचे मित्र बाब सिद्धार्थ आसात. तशेंच कुडचडे नगरपालिकेचे नगरसेवक बाब विश्वास बाब आसात. सरपंच बाय कविता बाय आसात. तसेच बाकीचे सगळे अनेक आमचे प्रमुख कार्यकर्ते काणकोणांतल्यान आयिल्ले कार्यकर्ते आमचे काणकोणचे सरपंच बाय सेजल आसात, महेश बाब आसात, विनय आसात, बाब सर्वानंद आसात. खूप मोठ्या संख्येन हांगा कार्यकर्ते हांगा जमले आसात. आमी फाटल्या कांय दिसांचे पयलीं सिद्धार्थ बाबान आनी विश्वास बाबान की आमी अशेंच श्रमधामाचे बरेक मिटिंगेर आसात आमी जमताले तेव्हाचे ताणें सांगलें कौटुंबी आनंदू प्रभुदेसाईचें घर की फाटल्यान घर पूर्णपणे कोसळ्ळें आसा आनी ताची अत्यंत हालाकीची परिस्थिती आसा आनी तें घर आमी श्रमधाम कन्सेप्टाच्या अंतर्गत घेवया अशा प्रकारचो एक संदेश ताणें आमकां दिलो आनी तात्काळ आमी पळोवपाक येतकच आमी खरे त्या घराची परिस्थिती दुर्दैवी परिस्थिती आमी पळयली आनी तातूंत त्या घरांतलो करता करविता पुरुश आनंदी भाव आसा पूर्णपणे अंथरुणाचेर फ्लॅट जाल्लो आसा. म्हणजे तो आजय तो खंयच्याच प्रकारची मुवमेंट करूंक शकना आनी ताजी दोन भुरगीं ताजी बायल म्हणजे अत्यंत बिकट परिस्थितीक रावतालीं आनी त्यामुळे आमी श्रमधाम कन्सेप्टांतल्यान जो मनीसपण गांवपण आनी प्रत्येक मनशाक जो मदत करपाचो ह्या कन्सेप्टाच्या अंतर्गत जे आसा न्ही की आमी थारायलें आनंद प्रभुदेसाईचें घर आमी बांदपाचें थारायलें आनी करता करता म्हाका दिसता ज्या भागात ते पंच आसा सरपंच आसा कितलेशेच कार्यकर्ते ह्या कामाक आसानी हात तांणी फुडें केले की अनेक जाणांनी म्हणजे प्रत्यक्षांत कालच म्हाका दिसता दसऱ्या दीस आसा आमी प्रयत्न करताले पूण आज तांणी सकाळ पासून ते पूर्णपणे ते घर ताजे बुन्याद मारून जे आसा न्ही हें काम ताणें केलें आनी त्यामुळे कोण सिमेंट दिता कोण येता अशे अनेक प्रकारचे लोक फुडें येवपाक लागले आसा. त्यामुळे म्हाका खूब आनंद जाता ज्या तरेन विश्वास बाब आनी सिद्धार्थ बाब तांचे फुडार बाय कविता आसतले बाकी सगळे जे प्रमुख कार्यकर्ते आसा की खऱ्या अर्थान जो आसा न्ही आमी जो स्लोगन जो आसा गांवपण मनीसपण आसा न्ही तो रुजू करपाचो तो परत रिएस्टाब्लीश करपाच्या होण्याचो प्रयत्न करतालो तो खऱ्या अर्थान हांगा कुटुंब भागांच्या आनी कुडचडे भागांच्या एकंदर केपें मनांतल्या लोकांनी तो अक्षरशः हुकूम जाल्लो आसा आनी त्यामुळे हांव तांकां धन्यवाद म्हणटा की आज पर्यंत आसा आमी 70 घरां कंप्लीट केल्ली आसा की फुडें वचून अशा प्रकारचे काम करपाची ताकद ह्या सगळ्या कार्यकर्त्याच्या भरवशार आमकां मेळपाचें आनी मनीसपण गांवांक रुजोवपाचें आसा आनी त्याच प्रयत्न करपाचो आसा. त्यामुळे परत एकदां सगळे जे प्रमुख कार्यकर्ते आसा तांचे आभार व्यक्त करता. त्याच बरोबर काणकोण साकून आमचे जे सगळे प्रमुख कार्यकर्ते आसा तांचे आभार व्यक्त करता. तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान जे आसा न्ही हो जो अभिनव असो उपक्रम आसा श्रमधामाचो तो फुडें व्हरपाक तुमी म्हाका सहकार्य केल्या बद्दल आसा न्ही तुमच्या सगळ्यांचे मनापासून आभार व्यक्त करता. श्रमधामाच्या अंडर हे आमचे आनंदू प्रभुदेसाईचे कुटुंबी हांगा आमच्या सर रमेश तवडकरान हे घर घेतले आसा आनी खरें अत्यंत आनंद जाता हे सांगपाक की ज्या टायमार गांवच्या लोकांनी जेन्ना फाटल्या दिसाक पावस जेन्ना पडलो आनी फाटल्या दिसाक तेंचें घर अर्दी कोसळ्ळें तेन्ना खंय तरी म्हाका हाडून दाखयलें तेन्ना एकूच मनात तेंच्या हांवें सांगचे पयलीं म्हाका दिसता गांवच्या लोकांनी म्हाका म्हणलें की सराक म्हण की श्रमधामाच्या अंडर हें घर जाता जाल्यार पळोवपाक यो आनी जाता जाल्यार घेवचें अशें म्हणून. म्हळ्यार श्रमधाम आयज जे कॉन्सेप्ट आसा जो म्हाका दिसता गांवांक लोकांक कशी पावल्लो आसा आनी त्या हातूंतल्यान लोक फुडें सरपाक सोदता हें आयकून आनीक फुडें घेवपाक सुद्दां म्हाका बरें दिसलें आनी त्या हातूंतल्यान आमी जेन्ना सराक आपयलो हांगा तेमी जेन्ना म्हाका दिसता पळयलें तेन्ना त्याच हितून लोकांचो जो गांवच्या लोकांचें सहकार्य आनी उत्साह पळयत जाल्यार त्याच दिसाक सरान सांगलें की हें घर आमी घेवया आनी अवघे 20 ते 25 दिसां भितर बांदून दिवया म्हणून. आनी त्या हातूंतल्यान म्हाका दिसता आयज सराचें हांव देव बरें करूं म्हणटा खऱ्यांनी मनांतल्यान आभारी आसा आमचे सगळे गांवचे वाटेन लोकांच्या वाटेन आमचे श्रमधाम वॉरियर्साच्या वाटेन कित्याक आयज येवन इतल्या सांगलें आनीक ते करून दाखोवप सांगपान करून दाखोवप हितून भितर खूब फरक आसता. पूण सराचें आमचे रमेश तवडकर सराचें काम जें आसा तें आमी पळयल्लें आसा आनी अत्यंत आनंद जाता श्रमधामाचे वॉरियर म्हणून आमकां म्हाका आनी बाकीच्यांक सगळ्यांक आमकां जुडपाक आनीक त्या हातूंतल्यान लोकांचे म्हाका दिसता सर सदांच गांवपण म्हणटा ते गांवपण आमी परत जागोवपाक आनी लोकां मदीं अशें कॉन्सेप्टाक भितर घेवन लोकांक सगळ्या एकटेन करप ही एक बरी गजाल आसा आनी फुडें व्हरपा खातीर हें घर आयज फाउंडेशन स्टोन सराच्या हातीन घातलें आसा. श्रमधामाचे सगळे वॉरियर्स फाटल्यान आसा काणकोण साकून आयिल्ले आसा आमचे सरपंच आसा सगळे असोळडेचे सरपंच शेल्डेचे सरपंच CCMCचे आमचे आदले चेअरपर्सन आनी कावन्सिलर तशेंच आमचे अमूल बाब केपेचे वायस चेअरपर्सन बाकीचे सगळे जे आसा आमचे लोक आसा हे आयज मुद्दम जावन ह्या कॉन्सेप्टाक फुडें व्हरपा खातीर आनी सराक तेंका दिवपा खातीर आनी हे गांवचे खंय तरी असो हो कॉन्सेप्ट व्हरोन फुडें लोकांनी होच कॉन्सेप्ट घेवचो आनी गांवपण जें आसा तें जागोवचें ह्या हातूंतल्यान आयज हे फाउंडेशन स्टोन घातलेलो आसा तेंकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनीक अवघे 20 ते 25 दिसांक जो आसा
आम्ही उत्सव जसं मनयता तसं मनोवन ह्या घराचें इनॉग्रेशन करया अशें म्हणून हांव सगळ्या कडेन विनंती करता आनी तांकां सगळ्याक ह्या घर 20 ते 25 दिसां बांदपाक तुमचे सगळ्याचे सहकार्य करचा. जशें म्हणटात की 1 दीस आनी 1 रुपयो जो दिवपाचो अशें आसा ते 1 दीस तुमचो हांगा येवन दिवचो अशें म्हणून हांव सगळ्या कडेन आवाहन करता. आनी परतून एकदां सगळ्याक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.